आमच्या स्टेजीर येता तूं मायक बंद करता आनी म्हणटा मिटींग जावंक दिवचो तो कोणाच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर वागलो खंयच्या मिनिस्टरान ताका कॉल केलो हाची सखोल चौकशी मुख्यमंत्र्यान करची. आमची काल मिटींग आसली पयली कॅन्डिडेट जो आमचो प्रशांत नायक आसा हाची पयली कॅम्पेनिंगाची मिटींग आमी गांवडोंगरी पंचायत हॉलांत पंचायत हॉलाचें परमिशन आमकां 26/11/2025 ह्या दिसाक मेळ्ळें. ताजे उपरांत बाकीची परमिशनां घेवपा खातीर डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाक आमी 26, 27 आनी 28 सातत्यान 3 दीस आमी त्या ऑफिसांत गेले. पूण त्या 3 दीस आमकां ऑफिसांत कोणूच मेळ्ळो ना. कित्याक काणकोणाक पर्तगाळी हांगा ज्योतम मठाचें अनावरण जावपाचें आसलें श्रीराम प्रभू रामचंद्राची एक व्हडलो स्टॅच्यू ताका लागून आनी थंय आमचे देशाचे पंतप्रधान मोदी येवपाचे आसले कारणान ऑफिसाचे सगळो स्टाफ थंय आसलो. आनी काल नकळत कोड लागलो. कोड लागले उपरांत आमी पयली फावटी वचून जे आसा ते पयल्याचे पयले आमी आरो एप्लिकेशन केलें, डेप्युटी कलेक्टराक एप्लिकेशन केलें आनी PI काणकोणाकय आमी एप्लिकेशन केलें. एप्लिकेशन केले उपरांत हांवें प्रतापराव जो डेप्युटी कलेक्टर आसा ताका बरोबर 12:58 कॉल केलो. साहेब तुमी खंय आसात? तो म्हणपाक लागलो आपूण आज शेनवार मरे आपूण खंय आसा? आपूण घरा आसा. हांवें म्हणलें म्हाका परमिशन जाय आसलें सावंडाचें. तो म्हणपाक लागलो सावंड बिवंड आतां आपल्याक कांय लागना, तूं आरूक विचार. काणकोणाक आरू आसा विपुल नायक गांवकार. हांवें विपुला कडेन गेलो. विपुल म्हणपाक लागलो परमिशन आपल्याक लागना, आपल्याक फक्त लागता तें इलेक्शन कंडक्ट करपाचें. तूं डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलय. हांवें डेप्युटी कलेक्टराक परत फोन करून आरो कडेन उलोवपाक दिलें. जवळ 5 मिनटां आरो ताजे कडेन उलयलो. ताजे उपरांत ताणें एप्लिकेशन घेतलें आनी कोणा तरी सिनियराक कॉल केलो. जवळ 10 मिनटां तो त्या कॉलाचेर उलयलो. ताजे बरोबर उमेश आसलो. उलयत जाले उपरांत म्हणपाक लागलो तूं प्रोग्राम कर, मिटींग कर. आमकां फ्लायींग स्क्वॉड हो मंडेच्यान दिला आनी जो कितें त्या प्रोग्रामाचो जो खर्च येता तो तुका एक्सपेंडिचरा भितर दाखोवपाक मेळटलो पडटलो. 5 लाख पर्यंत मर्यादा आसा. हांवें म्हणलें हय हरकत ना. हांवें सगळे सर्विस्तर एप्लिकेशन दिल्लें आसा. तें एप्लिकेशन इनवर्ट करून घेतलें, डेप्युटी कलेक्टरान इनवर्ट करून घेतलें, PI आमी दिलें. ताजे उपरांत बरोबर म्हाका 4 वरांचेर कॉल आयलो. 4 वरांचेर कॉल आयलो उपरांत म्हाका म्हणलो ऑफिसांत तूं यो. आरूच्या ऑफिसांतल्यान कॉल आयलो. डेट, टायम आनी वेन्यू वेवस्थीत बरयन पावलो. हांवें डेट घातली कालची, वेन्यू घातलो गांवडोंगरी पंचायत हॉल आनी टायम घातलो 7 ते 9 पर्यंत टायम घालून एप्लिकेशन परत एकदां हांवें दिवन इनवर्ड ते कोमरपंत म्हणटा चलयेन दिलें आनी वामन सावंत हो थंय आसलो. हें सगळें डिस्कशन करतना त्या ऑफिसाक व्हिडिओय काणकोणचो आसलो. दोगांय एकूच कॅबिनांत बसतात. हें सगळें जावन तुमी आतां प्रोग्राम करात. हें इतलें आमकां एश्युरन्स ताणें दिले उपरांत आमी प्रोग्रामाक आमच्या स्टार्ट केली. बरोबर प्रोग्राम सुरू जातना 7:30 वरांचेर PI हरीश राव देसाय, PSI आनी एक कॉन्स्टेबल घेवन आयलो. ताच्या शब्दान तो सांगपाक लागलो तुमी प्रोग्राम बंद करात. तुमकां परमिशन ना. आपल्याक आरो कडच्यान डायरेक्शन आयिल्लें आसा. हांवें म्हणलें आरो अशें अशें म्हाका सांगलां तें आपल्याक लागना. परमिशन दाखय. हांवें हॉलाचें परमिशन दाखयलें. ना सावंडाचें परमिशन दाखय. इतल्यान आमचे अध्यक्ष थंय आयलो. अध्यक्ष म्हणलो कितें जालां विजय सरदेसाय? हांवें म्हणलें अशें अशें जालां. हॉलाचें परमिशन आसा. तूं एप्लिकेशन केल्लें तेणी रिजेक्ट केलां. हांवें म्हणलें ना एप्लिकेशन ताणें भितर घेतलां. रिजेक्ट केलें ना. आमी प्रोग्राम करतात. परमिशन दिवपाची जबाबदारी तांची. 24 अवर्सां भितर तुमी इलेक्शनाच्या टायमाचेर तुमी दिवपाक जाय आनी 24/7 डेप्युटी कलेक्टर काणकोण ऑफिसांत आसपाक जाय. आमी मिटिंगेक सुरवात केली. मिटींग जवळ 45 मिनटां मिटींग चालू जाली. इतल्यान हरीश राव देसाय PI आयलो आनी डायरेक्ट मायक बंद केलो. तुमी मिटींग बंद करात. आमी म्हणलें आमकां हॉलाचें परमिशन आसा. सावंड बंद करी हरकत ना. ना मिटींग बंद जावपाक जाय. ताजे शब्द तुमी जर वचून पळयत जाल्यार 6 मिनटांचो तो व्हिडिओ आयलो आसा. ह्या सगळ्या घटनाक्रमांतल्यान एक गजाल लक्षांत येता कशा पद्दतीन हो सरकार भिला आनी आमचेर दडपण हाडपाचो प्रयत्न करता.
अशा पद्दतीन जर निवडणुक्यो जावपाक लागल्यो जाल्यार आमी जावप कशें? आमचे मतां आमी लोकां कडेन मागप कशें जर तुमी आमच्या बंधन घालपाक लागले जाल्यार? सकाळ फुडें हांवें पेपर पळयलो जाल्यार पेपराक एक स्टेटमेंट म्हणटा की गव्हर्नमेंटाचो तातूंत कांय रोल ना म्हणटा मुख्यमंत्री म्हणटा. अशा पद्दतीन एक होम मिनिस्टर जर आपली जबाबदारी झटकोवपाक लागलो जाल्यार कशें जातलें? रोल कसो ना? ती सामूहिक तुजी जबाबदारी तुवें घेवपाकच पडटली. जर रोल ना जाल्यार पीआय हरीश रावतालो मोबायल काडचो आनी खंयच्या मिनिस्टरान ताका कितली वेळ कॉल केला तें डिटेल काडचें आनी जाता जाल्यार तुमी ताचेर एक्शन घेयात. मुख्यमंत्र्याचेर एक्शन हाचेर मुख्यमंत्र्यान पीआयचेर एक्शन घेवची ना जाल्यार मुख्यमंत्र्याक सांगचें आपल्या मुख्यमंत्र्याक कॉल केलो ना म्हणून. अशा पद्दतीन तुमी दडपण आमचेर घालपाक शकना. तुमी जितले नेटान आमकां चिट दितले तितल्याच नेटान आमी वयर सरतले, तितल्याच ताकदीन आनी तितल्याच नेटान आमी प्रचार करतले. आमची मागणी आसा एक बरें इलेक्शन जाता जाल्यार इलेक्शन कमिशनान हातूंत लक्ष घालपाक जाय. जो कोण आरू आसा काणकोणचो जर ताका आपली जबाबदारी खबर ना आनी डेप्युटी कलेक्टराक जर आपली जबाबदारी खबर ना जाल्यार तांकां तात्काळ तुमी काणकोणच्यान ट्रान्सफर करचे आनी पीआयचेर तुमी एक्शन घेवपाकच पडटली. पीआय असो एक मनीस येवन आमचो मायक थंय बंद करूंक शकना. आमी थंय डान्स करनासले, आमी थंय खंय तरी पार्टी करनासले. 10 उपरांत कांय जालेना. 10च्या 8:30 सुमारे खबर. एक लोकप्रतिनिधी आनी आमी पार्टीचे अध्यक्ष थंय आसात, पंच आसात थंय एंटायर आनी सरपंच त्या हॉलाचो जबाबदारी त्या हॉल त्या पंचायती ते बसले आसतना सरळ येता आनी मायक बंद करतात. हे अशें चल्ल्यार कशें जावप? हांव तुमचे कडेन तुमकां प्रश्न विचारता मिडिया भाव, कशा पद्दतीन फेअर इलेक्शन करपाक जातलें अशें केलें जाल्यार? आमी मिटिंगूच तुमी आमकां घेवपाक दिवचे ना जाल्यार आमचे मुद्दे आमी लोकां मेरेन कशें पावप? कारण थंय हजारभर लोक आसलो. अक्षरशः थंयच्या हजारभर लोकांनी हुशो घालून त्या पीआय धांवून घातलो. आमच्या स्टेजीर येता तूं मायक बंद करता आनी म्हणटा मिटींग जावंक दिवचो ना. तो कोणाच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर वागलो? खंयच्या मिनिस्टरान ताका कॉल केलो? हाची सखोल चौकशी मुख्यमंत्र्यान करची. आमी मुख्यमंत्र्या कडेन नम्राय मागतात ती चौकशी तूं कर आनी त्या पीआयचेर तूं एक्शन घे. त्याच बरोबर आमी इलेक्शन कमिशना कडेनय मागतात आरओ आनी डेप्युटी कलेक्टराक तुवें तात्काळ थंयच्यान ट्रान्सफर करचे. तांच्यान ही जबाबदारी घेवपाक जायना आनी ते एकामेकाची जबाबदारी एकामेकाचेर धुकळितात. आरओ म्हणटा सावंडाचें परमिशन घेवप डेप्युटी कलेक्टरान आनी डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा आतां सगळे आरओचेर. आमी परमिशनां मागप कोणाचेर? म्हणून आमची मागणी आसा दोगांकी ट्रान्सफर मारचे काणकोणच्यान आनी पीआय जो आसा हरीश रावत हाचेर एक्शन जावपाकच जाय. प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी जी आहा, प्रत्येक देशाचो नागरीक जो आहा ताका पॉलिटिकल पार्टी आसूं किंवा लोकल लोक आसो तांकां अपील करता की आमी इलेक्शन जे आहा तो एक फेस्टिवल म्हणून साजरो करुया आनी ह्या देशात एक बरें उज्वल भविष्य आमी दिवपाचो प्रयत्न करुया. आनी अशे वेळार म्हाका दिसता की आतां विकास बाबांच्या मिटिंगेक जो काल काणकोणांत जो इन्सिडेंट जालो त्या इन्सिडेंटा बद्दल दिसता की बाबा आज गोंयांत जरी भारतीय जनता पक्षाचें सरकार उरलें जाल्यार बाकीच्या गोंयांतली ज्यो लोकल पार्टी आसा किंवा नॅशनल पार्टी ज्यो आहा त्या पॉलिटिकल पार्टीनी आपली पॉलिटिकल पार्टी म्हणा किंवा आपली मत हे लोकां कडेन दवरपाचें स्वातंत्र्य त्या लोकांक ना काय हाचो असो प्रश्न पडटा. आनी दुसरे भशेन जर हांव सांगपाक गेलो जायत जाल्यार म्हाका दिसता की आमी एज अ पॉलिटिकल पार्टी गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आमी त्या मिटिंगेक आमचे सगळे आमचो पार्टीचो कॅन्डिडेट प्रशांत नायक, आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे चीफ विजय सरदेसाय सर असे सगळे लोक जे मानेस्त त्या बैठकीक आमी हजर आशिल्ले आनी आमी फक्त इतलोच विशय करताले की इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया आमचो गोंयचो इलेक्शन चीफ जो आहा ताणी ती इलेक्शनाचो जो शेड्यूल डिक्लेअर केला तो म्हाका दिसता काल दनपारां जवळ काल दनपारच्या आफ्टर तो रिलीज जाला ताणी डिक्लेअर केला आनी ताची सगळीतलो जो पोर्टफोलिओ आहा तो क्लियरच आनी ताची सगळीतली परमिशनां घेवन आमी ती मिटींग घेवपाची आमी तयारी केली. जाल्यार म्हाका आज विचारपाक जाय की काणकोणांत अशें कोण तरी पॉलिटिशियन आसा की जाका दिसता की आज काणकोणांत जे रेव्होल्युशन तयार जाला निदान गोवा फॉरवर्ड पार्टी आज काणकोणांत ज्या तरेन काम करता आनी त्या पार्टी कडेन जे लोक आमचे नागरीक जे आसा ते आज पार्टी कडेन आकर्षित जाता हे पळोवन एखाद्या कोणाच्या पांया खालची वाळू घसरत काय आज भारतीय जनता पार्टी म्हणटा की आमी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणून
की आज पॉलिटिकल पार्टी किंवा ह्या राजकीय क्षेत्रांतल्यान अंत्योदय तत्वावयलो मनीस ह्या हितून सामील जावपाक सोदता आनी तो आपलो आवाज काडपाचो प्रयत्न करता जाल्यार तो आवाज दामपा खातीर ही असली षडयंत्र केली वयत काय जाल्यार म्हाका दिसता की अशी जर षडयंत्र कोण रचता जाल्यार आमची नमळायेची विनंती आसा आमच्या गोंयच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक की हे लोकशायेक बसपाची ना हे लोकशायेक शोभना आणि अशा तरेच्यो गोष्टी हाचे नंतर जावचे न्हू हाची मुख्यमंत्र्यान दखल घेवची आणि आमकां प्रत्येकाक लोकशायेन जो अधिकार दिला त्या अधिकाराक आमकां स्वतंत्रपणान आमचे विचार मांडपाक आमकां स्वातंत्र्य आसा हाची मुख्यमंत्र्यान दखल घेवन आणि ह्या प्रकाराचो जो कितें विशय जाला ताजेर मुख्यमंत्र्यान खोलायेन चौकशी करची आणि अशा प्रकार हाचे नंतर आमी जे जिल्हा पंचायती इलेक्शन जातले ते इलेक्शन सोंपतपर्यंत अशा कसल्याच तरेचो अनुचित प्रकार घडपासाठी गोंयांत जावचे न्हू ही मुख्यमंत्र्यान दखल घेवची